मोगाच्या गोंयकारांनो खोशेचे दीस हे आनी एकमेकांक शेअरिंग करून आमी हे क्रिसमसाचे दीस सारतात. थोडेशे दीस पयलीं हांवें एक व्हिडिओ घायलोलो आमच्या गोंयचो सोल्जर. तुमी कितले पावटी चोयलो आसता तेका खंयचे प्रोटेस्ट जावं कितें गोंयचे खातीर इतलें आहल्यार तो मुखार आसता, सामको मुखार. असल्या मनशाक आमी सदांच सांबाळपा जाय. तो बुकीन मागीर सारको न्हिदना आसतना ते कंडिशन चोयल्यार हांवें ऑलरेडी डिस्क्रायब केल्लें दाखयल्लें तें गव्हर्मेंट कितें करून तें. तेका रांदपा सारकें नासलें, स्टोव नासलो, ते सिलिंडर नासलेलो. असो कंडिशनान तो रावतालो. तरी आसतना तेजे काळीज सामकें गोंया लागून सामकें 24 वरां आशेतालें. गोंया कितें जालां, टाक्कून येतात तो सारको, गोंया कितें जालां, अशें जालां तशें जालां. सो तेका लागून तो सगळे कडेन फुडें आसतालो. तेका थंडी सामकी भरलेली आसा, ट्रिटमेंट चालू आसा तेगेलें. चेस्टां थंडी मेळ्ळो आसा बरी. नेबुलायझर हें तें लावपा पडटा, टॅबलेट्स, सिरप बीन दिलो आसा. जर तो तेजेर जो हें जायना जाल्यार तेका एडमीट करपा पडटलो. आतां आमची हय वास्कोसान आमची भयण येयलो आसा आनी ती आमचे मॅन्युअल कुरैया चॅरिटेबल फावंडेशन तेचो चेडो तो तेच्या नांवार ते ट्रस्ट चलयता, चॅरिटेबल फावंडेशन. तेणी तेका डोनेट केलां जाय तश्यो वस्तू, जॅकेट्स, ब्लँकेट, पिलोज, बेडशीट्स. हांव तेंकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. सगळ्या गोंयकारा वती, गोंयकाराच्या नांवान असले गोंयकार आसूं आनी सदांच एकमेकाक हेल्प करून देवाच्या आशिर्वादान आमी चलों. खरें तेणी घरा कडेन येवन तेणी चोयलें सिट्युएशन अंकलाचें आनी सारकें न्हू. Yeah, it is very heart touching, and I really wanted to, I don't know what to say, how he's sleeping. It moved me to, his state is very, very bad. The way, the bed it is, he's sleeping, it is, I am moved with his situation, and I don't know what to say. Whatever I can, I will do for him. But it is very sad to see this bed is broken. I was totally shocked to see the way this bed is. And I don't know how he sleeps. May the God Almighty protect him every time. And I know I will be there for him. Thank you. And as I can say, my younger brother, elder brother, I will be there for him, because it's a very sad story to see one of our our brothers sleeping like this. It is not has to be like this. काळजांतल्यान देव बरें करूं मॅडम. आनी अशेंच मोगान आनी सामके एकमेकांक सपोर्ट करून आमी जगया. आमी गोंयकार अशेंच आसलेले, हेचे मुखार अशें आसतले हे म्हाका विश्वास आसा, खात्री आसा. देव बरें करूं. विवा गोवा. Viva Goa. Viva Goa! Viva Goa! मोग आसूं. Moog. Thank you.